हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचें जिचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आयज हांवें लीव घेतल्या आनी घरात आसा कित्याक फाल्यां म्हाजो बर्थडे आनी मातशी शॉपिंग करपाची आसा. फ्रायडे तेका लागून म्हटलें पयलीं म्हापसा वचून शॉपिंग करून येवया. जें कितें बारीक नाका तें जाय पळय न्हू तें घेवन येवया. सो आतां पयलीं चाव घेवया आनी मागीर आमी जें आमचें घरा कडलें काम आसा पळय न्हू तें पयलीं आटपुया आनी मागीर म्हापसा या. सो आतां पयलीं आमी चाव घेवया आनी तेच्या उपरांत मातशी म्हजी ऑर्डर येवपाची आहा. मागीर OTP बीन दिवंक जाय तेका लागून रावतलें. मागीर लेट कशें वयतलें कित्याक दीदीन म्हटलें आपूण कामाचें सुटून येतलें. सो म्हाजो इतल्या बेगीन वचून कांय फायदो ना. तेका लागून म्हटलें लेटूच मातशें भायर सरता. सो आतां घेता चाव. पयलीं तुमकां चावेक कितें आसा पळय तें दाखयता. सो हांगा तुमी पळोवंक शकता पनीराची हें आसा भाजी आनी चपाती आनी हांगा चाव आनी हेका पळय हांगा कितें गो वॅज तें तूं खायना. चल बाय बाय टाटा. चल फ्रेंड्स चाव घेवया पयलीं मागीर भायर सरोंक जाय आमकां. मातशें पयलीं टेटरा कडेन वचूंक जाय. थंय एक बारीक काम आहा तें करून येतलें आनी पावस काय तारपाचो नांव घेयना. पावस घचघश्यानी वत्ता. पूण म्हापसा वचचा शिवाय म्हाका कांय पर्याय ना कित्याक फाल्यां बर्थडे करतलो. सो कस्टर्ड करता तेका फ्रुट्सां जायी भाजी जायी ती हाडपाक वचपाकूच जाय. पावस कितलो येयलो तरी वचपाकूच जाय. सो आतां बेगीन चाव घेता आनी जेवणाची हेल्प करता मम्मी. जेवण कितें करपाक जाय पळय न्हू तेच्या वांगडा आनी मागीर भायर सरता. भायर पावस काय थारपाचो नांव घेयना. पळया कसो पडटा आनी आतां ह्या पावसान म्हाका म्हापशा शॉपिंग करूंक जाय. पळोवंक शकता. दार ओपन करया आमी. बाय आमच्या पयल्यापर्यंत रडटा. थंयच्यान हें पळय थंयच रावला. हें पळय थंय आहा. हे पळय दादा फाटल्यान उबें आहा. हे पळय थंय रावन पळयता आनी पावस पळया एक सारको. पावय कशी कळटा. चला फ्रेंड्स म्हाजें मातशें एक फॉर्म भरपाचें काम आसा पळय न्हू तें पयलीं करून घेवया. सरी दार बंद करता नाजाल्यार वाऱ्यान दार सारकें ढव ढव करून बसता आनी तें करून घेवया. मागीर जेवण बी भायर सरपाक जाय. तितलें भरपाचें आहा तें भरून जालें काय मागीर जालें. पप्पान आनी हांगा हाडला लॉलीपॉप तें खावन घेवया आतां आमी. पावसाक लागून नुस्तेकार काय ना तेका लागून जेवण वॅज म्हणून लॉलीपॉप ऑर्डर केलें. रावला बसीक. बस काय अजून ना. येयली म्हणटा म्हणसर बस येयली रोखडीच. आतां वयता. A few moments later. शुक्रारच्या बाजाराक गर्दी कितली भाजयेच्या हेका. आमी आमकां जाय ती फाल्यांची भाजी घेवपाक येयल्या. लिंबू घेतले हांवें ऑलरेडी. येयलेले दीदीक रावलेले आनी आमकां सगळी शॉपिंग केली पळयात हांगा बॅग भरून. आतां ते थोडे हेवी आहा ते पयलीं ते करूंक ना कित्याक ते घेवन भोंवपाक जाय आसलें. दीदी येवपाक रावलेले. आतां सगळें करलेली जे एंड आहा पळय तें सगळें घेतलेली आनी मागीर
गाडी खंय पासून गेला त्या वाटेन स्टार्टिंग शुक्रासून सुटून येयला आनी आतां हांगासर आमी येयल्या चाव पिवपाक भूक लागलेली सारकी हांव रावलेलें केन्ना येता काय म्हणून पळोवपाक आतां हांवें घेतल्या. A few moments later. आतां येयले घरा आनी हांगा सप्तकाक लागून डेकोरेशन केलां पळया. मावली घेतला पळय. वाव अशें डेकोरेशन केलां हे देवळान तेच्या सप्ताक चालू आहा ह्या. तर लोक सगळे वयता देवळान वचपाक लागून. फायनली आतां वाजता 6:30 आनी आतां फायनली घरा वयता. आयज दुसऱ्या वाटेनसून येयला आमी. सदांच तुमी तोच वाट पळयता आमची दुसरी वाट. चला फ्रेंड्स आतां घरा गेल्या उपरांत मेळटा. पावसूय येता. आतां भितर सरता फायनली माय स्वीट होम आनी तेका पळय बाबू आले. रेसिपी ट्राय केला चीजी पॉकेट्स म्हणून. रेसिपी काय शूट करूंक ना कित्याक आमची लायट नासली तेका लागून रेसिपी शूट करूंक ना. पूण दाखयता कशी टर्न आवट जाल्या पळय न्हू ती. स्लायस ब्रेडा पासून आनी बरी कुरकुरीत जाता सारको. सो आतां आमी खावपाक बसल्या. मुखार हांगा चाव पियेता. घेवया चाव. तुम्ही या फ्रेंड्स शॉपिंग बीन करून जाली. म्हणजे आयज मातशी गर्दी आसली आनी म्हाज्या हातीन दोनूय पोतयो आसल्या कारणान म्हाका काय शूट करूंक मेळोंक ना चड. पूण जे हांवें जाय नाका पळय तें सगळें घेतलां. आमची सगळी तयारी करून दवरूंक जाय फाल्यांची. तेका लागून जे सामान आसलें पळय तें पयलीं काडलें आनी जाग्याक घातलें. सगळें फ्रिजान घालूंक जाय त्यो वस्तू फ्रिजान घातल्यो. फ्रुट्सां बीन जे हाडूंक जाय हाडलेलीं पळय न्हू ती. आनी आमी च्या पिवन येयल्ली. फक्त तांकां मम्मीक बीन काय हाडूंक नासलें. ओंकार आसलो घरा सो ताका पयलीं चिजी पॉकेट्स करून दिली. आतां तर वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्स आनी कपडे घेवपाक जाय आसले मम्मीक बीन ते घेतले आनी येयली घरा. तर बरें कलेक्शन येयलां चवथीक लागून. आतांच येयले थोड्या शॉपांनी आतां येयला थोड्यांनी मागीर येतले म्हणून सांगलां. पूण आतां चवथी कडेन परत वयतली आमी तेन्ना पळोवया मागीर कितें न्यू कलेक्शन येयला तो. एक कुर्ता म्हाका चड आवडलेलो सारको. चडूच बरो दिसतालो सारको बरो म्हटल्यार पिंकीश कलर टायप दीस आसलो तो. दीदी म्हणपाक लागले घेवया काय म्हणून. हांवें म्हटलें आतां पयलीं आनीक कलेक्शन येवपाचें आहा सो रावया पयलीं पळोवया कितें तें. मागीर चवथी कडेन लागीं लागीं पावले हें घेवया. फ्रेंड्स आतां न्हावन बीन रेडी जालें आनी माथ्यार न्हालां आनी पयलीं केंस सुकोवन घेतले कित्याक आयज पावसान भिजलेले येता आसतना मातशें माथें तेका लागून म्हटलें थंडी बीन जायत म्हणून पयलींच माथें धुवन घेतले आनी पयलीं सुकयले केंस कित्याक मागीर म्हाका रोखडी थंडी भरता तेका लागून. आनी आतां या आमी जेवपाक. खंय दवरलें आतां आमी जेवपाक या. मम्मीन कितें केलां तें पळोवया पयलीं. केंस बांदता आनी या आमी जेवन घेवया कित्याक मागीर आमकां काम आसा आनी फुडें भरपूर. सो चला फ्रेंड्स आतां केंस बीन बांदले आतां या आमी जेवपाक. ही बहीण मदर इंडिया येता फाटसून. कितें केलां गे जेवपाक पळोवंक शकता फ्रेंड्स. मम्मीन केला वेज फ्रायड रायस. वाव वाड पळोवया. चड नाका इल्लोसोच वाड बरोबर. ती सॉस घातले कितें गे हांवें म्हाका जाय तो घेतलो आनी चल या आतां जेवया आनी व्लॉग हांव हांगाच एंड करता फ्रेंड्स. तर हो तसलो आयचो ब्लॉग. जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू. बरोच एक्सायटीड आसतलो तुमी पळोवपाक विसरो नाका कित्याक नेक्स्ट ब्लॉग हो बड्डेचो ब्लॉग आसतलो. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज.